ह्यो ज्यो आयज आमी पळय हांगा फुगट फोडल्या पंचायत ऑफिसा कडेन त्यो देवाकय जागोवपाक कित्याक साखळ्यान दाडो मारलेलो आसा, पूण देवाक आमी आनी जागयता कित्याक आयज जी ऑर्डर येयली पळय न्हू ही ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस हो ग्रामसेवक हेका सस्पेन्शन ऑर्डर जाली। आतां ही सस्पेन्शन ऑर्डर हाडपाक सुद्दां इतली पळय राटावळी जाल्यो आनी इतली पळय हाडनच त्रास पडले की जो पंचायत मिनिस्टर आयलो पळय न्हू हो ताका टोटली सामको प्रोटेक्ट करतालो। तेगेले ज्यो ह्या पंचायती ऑफिसान बसून जवळ जवळ 2.5 वर्सां जावन पळय करप्शन फ्रॉड आनी बाकी जे जे मेळटा पळय ते लूटमार केल्ली पळय न्हू हेजेर सीएमान आयज खंय तरी दखल घेतली। विजय आमचो माननीय MLA फातोडेचो विजय सरदेसाय ताका हांव चडांत चड देव बरें करून म्हणटा कित्याक तेणें हो इशू धरून सोडलो ना। जो पर्यंत ही ऑर्डर येना तो पर्यंत तेणें हो इशू कंटिन्युअसली ओडून धरला आनी सीएमाक खंय तरी नमते घेवचे पडले। पूण मोविन गुदिनो पंचायत मिनिस्टर जावन सुद्दां प्रोटेक्ट करतालो, पूण सीएमान नमती घेवन आयज हेका सस्पेंड केल्लो आसा। देव बरें करून म्हणटा, पूण सीएमाक आनी फुडली सांगता आमकां हे सस्पेन्शना पुरते आमी हॅप्पी ना। ह्यो फुगट मारले आमी, पूण ताका दाखोवपाक बाबा गांवांकय कळपाक जाय फुगट मारले कित्याक लोकांक जागोवपाक देवाकय आनी जागोवपाक की बाबा हे जे बाकीचे जे पळय करप्ट बसून आयज पंचायती पळय लुट्टात तेंचेरूय दानो पडपाक जाय। जावं गिरीश पिल्ले जावं हो तुगेलो डॅरिक वालीस जावं जे बाकीचे जे पंचायत पॅनल आसा जे काय जे पंचायती बसून करप्शन करता पळय न्हू ह्या रिपोर्टां जायते हाडलेले आसा फायंडींग। ह्या रिपोर्टा भितर सांगलेले आसा की ऑर्डरीक बरयला त्या डायरेक्टरान की ह्यो पंचायतीची पळय मिटींग जाल्या पळय न्हू त्यो जावल्लेच ना म्हणून, आनी ते कोणी सांगला जे तेगेलेच मनीस हे जे गिरीश पिल्लेले आनी डॅरिक वालेले मनशांनी बरयलेले सांगलेले आसा की मिटिंगेच जायनासतना बरयल्या म्हणून। आनी हे टोटली वायलेशन ऑफ द हे म्हणून हे एक्ट तेणी केल्ले आसा वायलेशन जाल्लें आसा आनी हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय। हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस जे हे पंचायती ऑफिसान धाडलेलो तेन्नाच्यान जे पळय तेणें जे पळय कितें इलिगली बरयलेलें आसा आनी जे पंच मेंबराचे विदावट कन्संट आसतना पळय बरोवन जेणे पळय कंप्लाय केला एक्झिक्यूट केला आनी हितून मॅक्झिमम फ्रॉड आसा। जी जावं ती मागीर विला जी मास्टर हॉलाची ना जाल्यार ते कोण सलीम भगवाले मागीर कोण तो फैजल जावेद मागीर अंबूज धोवार मागीर कार्तिक सेक्युरिटी अशी वेगवेगळी नांवांनी फ्रॉड बील घातलेले आनी हेजो कंप्लेंट विजिलन्साकय पावलेलो आसा, सीएमाकय पावलेलो आसा, डायरेक्टराकय पावलेलो आसा। पूण हितून ते डायरेक्टरान खंय मेन्शन केलें ना, पूण हे एक कंप्लेनी वयल्यान हे तेका सस्पेन्शन ऑर्डर काडली नंतर जितली पळय कंप्लेंट तेजेर आयज डायरेक्टरा फुडें पावलेले आसा आनी विजिलन्सा पावलेले आसा पळय तितल्याचेर इन्क्वायरी जावपाक नित्यान गरज आसा। कित्याक हे करप्शनान पंचायतीची तिजोरी हेणी काबार केल्ली आसा आनी आतां सुद्दां तो पळय 15 मिनटां पयलीं हांगा आशिल्लो गाडये बसून सायन मारतालो आनी ताका संतोष देसाय पंच मेंबर आयज घेवन गेला हांगसरल्यान आनी म्हाका कन्फर्मेशन गावला ताका ऑर्डर जी आहा ती सकाळीं पावली म्हणून। पूण सकाळीं पावून सुद्दां आयज तो ऑफिसान बसून करप्शन करपाची तेगेली पळय पद्दत आहा ती वचना। कित्याक ताका हांगा लुच्चक लागलेले आसा, जशी मनशां ते जवळ लागता पळय न्हू ते पंचायती ताका जवळ लागलेले आसा। आनी हे स्टाफ कितें करतात स्टाफाक जेन्ना कळ्ळें तो सस्पेंड जालो जाल्यार स्टाफान ताका आजून सुद्दां पंचायती एंटरटेनमेंट कसो करून घेतलो हेजेरूय इन्क्वायरी करपाक जाय। हांव सीएमा कडेन मागता जेन्ना हे मनशा सस्पेन्शन जाला तो पंचायती ऑफिसा येवन करता कितें हांगा। आतां हांवें पयलो तो सायन मारतालो आनी संतोष देसाय जो पंच मेंबर आसा हांगसरलो तेगेले गाडये बसून ताका घेवन गेल्लो आसा। हेजेर सगळ्याचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा कित्याक हे इतलेच काबार जायना सस्पेंड जालें म्हणून। तो म्हाका सीएमाक एश्युरन्स दिवपाक सीएमान जेन्ना तूं फेर एंड सामको क्लीन इन्क्वायरी करता म्हणून मोविनाले आयकोपा ना जाल्यार कोणाले इन्फ्लुअन्स घेवपा ना म्हणून आनी हो लास्टाक कोलवाळे जेली पावपा जाय हें म्हागेलें म्हणणें। आनी जे आमगेलो हो इशू वारंवार जावं तो अलर्ट गोवन आसूं नाल्यार अवे गोवा नाल्यार गांवकारी चॅनल हेणी हो वारंवार इशू लावन दवरलेलो आहा। हांकां सगळ्यांक हांव देव काजळ सांग देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हेंचे वयल्यान आयज हो पब्लिकली आख्ख्या गोंयभर आख्ख्या वर्ल्डा पावलेला इशू हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस ह्या ऑफिसान बसून कशी भशेन करप्शन करता तो। फर्स्ट विक्ट्री म्हणल्यार आमची आयज इज दॅट आमचो ग्रामसेवक काम सेक्रेटरी ओके ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस तेगेली सस्पेन्शन ऑर्डर आमच्या हातीन येयली दुसरी पार्टी सेकंड टायम कित्याक म्हणटा तो अशें करून हांव 2 पार्टी रिपीट दाखयता हांव कित्याक डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक आनी पंचायती मिनिस्टर आहा तो मोविन गुदिनो तुका लॉज एक पार्टी सस्पेंड जालो मनशाक 1 म्हयन्या भितर तुगे बेसांवाचेर तो ते पुतून हाडलो सांगोल पंचायतीन पुतून जायते करप्शन जालें पळय जायते करप्शन दिसता ऑर्डरीचेर दिसता पडटा ऑर्डराचे ओली 4-5 पेजीस आसा दिसता म्हाका चोवपाक गेला हांव वाचल्या ऑर्डर पूण काय ऑर्डर ती इम्पॉर्टंट ऑर्डर आमकां पूण इफ सपोज
आमी इन्व्हेस्टिगेशन केलें इफ सपोज विजिलन्स डिपार्टमेंट इन्व्हेस्टिगेशन केलें हे ऑर्डराचेर हे मनशाचेर जो सेक्रेटरी नोमो सेक्रेटरी नोमो ग्रामसेवक ऑन दीस पर्सन कॉल्ड ऑरविल क्लिंटन वालिस हे पेजीस आसतले 5-6 ते 50 जातले हांव गॅरंटी म्हणून सांगपाक शकता कित्याक आमकां खबर आहा हे पंचायतीक कितकें जालो आहा तें आनी कितकें जावपाक आसलें तें पसून सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आय लायक टू थँक काळजांतल्यान आमी सगळे गांवचो लोक काळजांतल्यान देव बरें करपाक सोदता आमी आमचो फातोर्डा MLA विजय सरदेसाय भावाक ताणें आमकां आमच्या उतराचेर ताणें ही इशू घेयलोली लास्ट हे असेंब्ली सेशनांत आनी ते प्रमाणे आमकां जस्टीस मेळ्ळा फायनली एक जस्टीस सिस्टम आमी विश्वास चड जालो आमगेलो आमच्या गव्हर्मेंटाचेर स्पेशली आमचो विजय बाबाचेर जे आमकां ताणें सपोर्ट केला आमच्या गांवकारांक सेकंडली ही हो मनीस सस्पेंड जावपाचो न्हू हो मनीस जावपाक जाय टर्मिनेटेड ताका धाडपाचो ताडीपार एक्चुअली ऑलमोस्ट बिकॉज हेणें इतली करप्शन केलो आयकूंक येतालें पयलें की इवन तो दुसरी पंचायती आसता तेन्ना थिंगाय ताणें भरपूर नागजालो कामां केलो हांवें हिंग तो मास्टर जालो विथ द ब्लेसिंग ऑफ द पंचायत मिनिस्टर मोहन गुडिनो आनी तेगे भरपूर फ्रेंड जाले आख्खे हिंगा रुलींग गव्हर्मेंट रुलींग बॉडी आहा ती तेणी बाळाबरोबर बसोन एक अगेन काबार केला आमचे 90% काबार करून उडयला ऑलमोस्ट यू कॅन से आनी जायत येवपा मुखार आमी जायत काडटले स्टोरी ही इचराची कितें जालें तें ऑलमोस्ट पास्ट 3 years सो टर्मिनेशन इज अ मस्ट कित्या हांव टर्मिनेशन मागता गव्हर्मेंटा कडेन कित्या हांव टर्मिनेशन मुट्टा सद्याक टू रिक्वेस्ट करता CMA बसून तें काम केलें तें बरें केलें एक स्टेप बरें केलें पूण आतां मातशें स्ट्रिक्ट स्टेप घे आनी टर्मिनेट कर कित्याक दीस वील सेट एन एग्जाम्पल टू ऑल corrupt panchayat members, all corrupt Garam Sevak and secretaries, not only them, all the government officials. सांगचे म्हणल्यार आमच्या वडिलांची म्हणणी आहा वडे बोरले वडे मेवले सो ते सगळे वडे आमी हातात थोडी जाणां कित्याक टायर्ड आहा सगळीं कोर्टान गेल्ली हायकोर्टान गेल्ली हे भुतांनी पासत सो सगळ्यांक येवंक जावंक ना आतां आमी वडे हावया सगळीं गोडे बोरले ओके खुशाल मरे तुमी आं हे तेजी दादागिरी आहली कितें आमी कसले कामां येयली मातशें ते कोण उलयले जाल्यार भायर सराय गेट आउट आनी मागीर दुसरे पंच मेंबर आहाय ते कितें करताले व्हिडिओ करताले भायर व्हरोन दाखोवप पळय धाडायले गेली बायलांक चड दूख दिलोले आहा तेणें चड म्हणल्यार म्हाका मुगे हिसपान दिसता आनी म्हाकाय जायते त्रास दिले तेणें हांगा पूण ऑरवील विश कोत तुका हांव हिंग केलें तें आनी हूंय करूं वचनाका आनी दुसरोय कोण हिंगा येवपाचो आहा पळय ताकाय सांगता ही पयली मॅसेज दवरता ह्या पयलें कितें जालें तें आनी फुडें वचपाक दिनाका बरे भाशेन आमचे पासत काम कर सेवा कर थँक्यू ह्या गांवच्या शिमेवयल्या राखणदार साकाळो हाणें दांडो मारलो असो सगळ्या लोकांक आतां दोळ्या मुखार आयिल्ले आसात दांडो पडटा तेन्ना कितें जाता पळय तेन्ना आयज ऑरविल वालिसाचें कितें जालां ओके तें आतां सगळ्या लोकांक कळटलें कशें आहा एकदां करता दोनदां करता तीनदां करता चारदां करता आपले सगळे सुट्टले म्हणून अशें जेन्ना चिंतता पळय तेन्ना एक टायम तरी लोकांचो येता आनी हो शिमेवयले राखणदार जे आहा पळय आमकां राखपा खातीर आनी इतलीं वर्सां राखत येयल्ले आसात आयच्या दिसा हांव विजय सरदेसाय MLA ऑफ फातोर्डा हो विशय जेन्ना तेणी असेंब्लीन मांडलो आनी ताजे नंतर ताच्या बरोबर सेकंड टायम 2 टायम तेणी रिमायंड करून दिलो ताजे नंतर चीफ मिनिस्टर गडबडोन डायरेक्ट सांगलें की आपूण एक्शन घेता म्हणून हेका म्हणटा एक्चुअली प्रेशर टेक्नीक इन द असेंब्ली आनी म्हाका जाल्यार दिसता की आमी सगळीं हांगासरले विलेजर्स एक्टिविस्ट जे हांगासर आयिल्ले ताका देव बरें करूं म्हणटा ह्याच जाग्याचेर ऑरविल वालिस हाणें म्हाजेर हांगासर जेन्ना प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो तेन्ना म्हाका दुखल्लो आनी अब्यूज केल्लो कास्टाच्या वयल्यान आज तुका तेच याद दवरून दिता तुवें कितलेशे प्रेशर लायलो सगळे कडेन कमिशनान सुद्दां प्रेशर लायलो तुवें प्रेशर लायलो सगळ्या कडेन पुलिशेन प्रेशर लायलो कावंटर कंप्लेन जाली म्हजी कंप्लेन घातलेली आहा पळय ती चार्जशीट सुद्दां जावंक ना आनी म्हाजी तेणी कावंटर कंप्लेन म्हाजेर घातलेली पळय चार्जशीट जावन थंयसर कलेक्टर ऑफिसा कडेन थंयसर आयिल्ली आसात म्हणल्यार आज तुवें सगळे यंत्रणा तुमी मुखार दवरली पूण एक गजाल सांगता तुमी सगळ्यांक मॅनेज करपाक सांगलें देवाक मॅनेज करपाक जावना आनी आजून पर्यंत ज्युडिशरी जी आहा पळय ती आसा आजून पर्यंत ज्युडिशरीचेर लोकांचो विश्वास आसा आनी सांगपाचें म्हणल्यार एकूच गजाल आतां ही केस आहा पळय ती नॅशनल कमिशनान पावल्ली आसा म्हजो एकूच डिमांड आहा आनी सगळ्यांक गोंयकारांचो आनी एक्टिविस्टांचो आनी गांवकारांचो एकूच डिमांड आहा की हाका सस्पेन्शन न्हू हाका टर्मिनेट करपाक जाय हाका कंप्लिटली टर्मिनेट करपाक जाय आनी हो जेलीन बसपाक जाय कोळवाळे जेलीन
एका हांगासर भायर जगपा खातीर अलाउड ना, भायर भोंवपाक सुद्दां एका अलाउड करपाक जायना. कित्याक आनी कंप्लिटली करप्शन केल्लें आसा. दीस केस इज नॉट अबाउट वन, हाजे सिरीज ऑफ केसीस मेळटल्यो तुका. आनी हेच पंचायतींतल्यो न्हू, पयले पंचायतींतल्यान सुद्दां मेळटल्यो. आनी हो मनीस जो आहा पळय तो समाजा खातीर घातक आहा. कित्याक हो गुंडा कसो वावरतालो. आनी आयज म्हाका दिसता सगळे सेक्रेटरी आनी ग्रामसेवक हाजे वयल्यान तुमी लक्ष घेयात. आनी ज्या भशेन तुमी एटिट्यूड दाखयता पळय, हांव सगळ्या सेक्रेटरींक म्हणना, सगळ्या ग्रामसेवकांक म्हणना, जे कोण एरोगंट दाखयता पळय ते पॉलिटिशियनाच्या फ्लेवराचेर आनी MLAच्या हुस्ताचेर जे लोकांक दादागिरी दाखयता पळय आनी गुंडागिरी दाखयता पळय, ही ऑर्डर जी आसा पळय पळया. आनी ताज्या नंतर मागीर लोकां कडेन वागपाचे वागणूक तुमी दवरा. देव बरें करूं. Please like, share, subscribe to Alert Goans.